काल रात्री एक दुःखद घटना घडली. बाटीगर जो कॅन्डिडेट आशिल्लो फोंड्याचो अकस्मात मरणाक पावलो. तेजेर तुमचें कितें म्हणणें आसा दोगांचें? पयले सद्या तेज्या फॅमिलीक ह्यो म्हाका एक दुखेची गजाल म्हटल्या पळय तेज्या फॅमिलीक हांव ह्यो श्रद्धांजली मागता आनी तेजो आत्मा ह्यो शांतेत. ह्यो 12 वरां लिगून जावचें ना. हांवें दांडेली आहलो आनी आमी बाराबरी हाय आनी बाय जाले आनी हांव 8:30 हांव भायर सरलो आनी तेजे उपरांत तो येता पळय म्हणून ह्यो राती जर 4 सुमार जर पळय जाल्यार तेजो म्हाका एक सॅड न्यूज मेळटा. आय वॉज जस्ट सरप्रायज. जो मनीस 3 वरां आदी मेवता आनी 3 वरां आदी नान जाता पळय म्हणल्यार एक मनशाचे आतां कांयच बरयल्लें ना अशें दिसता. कित्याक एक बरो कॅन्डिडेट जो काँग्रेसीन दिल्लो तो आतां तांकां खंय तरी ना जाल्लो आसा. तेजेर कशें पळयता? पॉलिटिकली हांव म्हज्यान तुका कांय हें करूंक जायना आसा हें करना पूण हांव एक मनीस म्हणून तो आनी एक सोशल वर्कर पॉलिटिकल सगल्यांच्या आसत्या तोंडाचो सगल्यांक बरो आसलो. पार्टी वायज ताका कांय हें नासलें. पॉलिटिकल तो खंयच्याच पार्टयेचे म्हणून वचना. काँग्रेसाक तो हें काँग्रेसाक ताका तिकेट दिल्ली पण तेजेर वचना पूण ताका रिगार्डलस ऑफ पार्टी ही वॉज अ जेंटलमॅन, अ गूड सोशल वर्कर आनी ह्यो सगळो ताका खंयच्याच धर्माचें हें नासलें, जात कातीचें हें नासलें. ह्यो आपल्या सुशेगाद सगल्यांक तो बऱ्या पडलो. हांव जस्ट सरप्रायज आनी म्हाका इतली दूख लागली तेज्या फॅमिलीक आनी ताका एक बुजवण म्हाज्यान कितें दिवंक आनी तेज्या वयर कांय. आयज आमचो वी आर कम हियर एक शॉर्ट हितून येयल्या. फाल्यां कितें दुसऱ्या मिनिटाक कितें जातलें तें आमकां सांगूंक जाय. ताराबाई तुजें कितें म्हणणें आसा? पळय कितें आसा, सकाळीं जेन्ना 5 हांवें मोबायल ऑन केलो म्हाका एक रिपोर्टरान फोंड्याच्या म्हाका मॅसेज घातलेली. बाटीकाराचो फोटो आसलेलो आनी बरयलो तो ना म्हणून आनी तेजी बॉडी पोस्टमॉर्टमाक मडगांव व्हेल्या म्हणून. म्हाका हांव कितें जाता म्हणून म्हाका हें जायना जालें. कित्याक तेजे कडेन म्हजी चड वळख ना. पण जेन्ना 2 फावटी म्हाका फोंड्या जेन्ना मेळ्ळो तो तेन्ना दोनी फावटी अशें ताराबाय तुज्या सारकी बायलां आमकां जाय गोंयांना अशें म्हणटालो आनी हात मुद्दम दितालो. हांव पेशंटूय न्हू तेजे इतले बरे क्लोजूय न्हू पूण एक असो कार्यकर्तो, एक समाज सेवक. फोंड्या तेज्या बद्दल लोकांची खूब अपेक्षा आसलेली. केन्ना रवी बाब आतां ना जालो तेन्ना काँग्रेसीन ताका फुडें केलो आनी जेन्ना ताका अशें दिलें तिकीट आनी फोंड्याकारांनी एक अशें जाल्लें की येस हो दोतोर आमकां फुडें कितें तरी बरो करतलो अशें म्हणून ताका भरभराट वोट पडटले आनी ताकाच लागून सडनली हे राजकारणाच्या लोकांनी कोर्टान हें करून इलेक्शनूच काबार केलें. आसतो एमएलए आसतलो आसतो अशें दिसता. आनी तेज्या ह्या दुख्खान तेज्या फॅमिली भितर तेंच्या सगळ्या दुखान आमी सांबाळ म्हणजे तांकां हें आसा आमकां म्हाका जाल्यार मनानसून म्हाका खरेंच अशें दिसता. म्हाका आतांय पळय तेचें नांव काडल्या बरोबर म्हाका अशें कलकुलूंक कशें लागलें हे अशें सडनली. आनी आतां सन्ना मारयेन म्हाका परत मेळ्ळो. आगो म्हाजे कडेन म्हणटा आमी बसल्या म्हणून आमी काडल्या म्हणून आतां सकाळीं म्हाज्या कडेन आसता हें अशें आयकतकच अशें दिसता कितें जालें अशें जालें तरी कितें की असो अकस्मात असो बरेलो भुरगो नाच जावप अशें खंय तरी देवाक हें मान्यता नासलेली म्हणून तो गेलो. आमचे मनापूर्वक ताका श्रद्धांजली आसा तेज्या फॅमिलीक तेज्या फ्रेंड सर्कलाक सगळ्यांक अशें जावचें न्हू अशें घडचें न्हू. आमी सदांच म्हणटा आज आतां मारयानान सांगलें तशें एका मिनटाक फाल्यां कितें जायत सांगूंक जायना न्हू. अशीच सद्याची परिस्थिती आसा की मिनटाक खंय कितें केन्ना जायत सांगूंक जायना. एक दुसऱ्याचे दुख्खान आमी सहभाग रावूंक जाय. एक दुसरा आनंद आसा हो आमी एक दुसऱ्यांनी शेअर करूंक जाय. दुख्खय आमी एक दुसऱ्याक शेअर करूंक जाय आनी तरूच आमी हो संवसार. आतांच आमी आयकले एक न्यूज की उतरा खंय तरी अशें बॉम्ब म्हणजे येदे मोठे मोठे आयस पडप 100-200 लोक मेले म्हणजे पावसान अशें. म्हणजे खंय कितें देवाचो हें जाय कांयच सांगूंक शकना. आमकां खरेंच बाटीकाराक लागून खूब वायट दिसता, दुख्ख दिसता की असो बरो कार्यकर्ता असो समाज सेवक असो लोकां मदींसून असो पट करून उखलून व्हेल्लेल्या भशेन कोण तरी किडनॅपिंग करिना असो जाल्ल्या भशेन कसो दिसला. परत एकदां आमच्या सवेरा मार्फत बॉम्बे गोवा यांच्या सगळ्या मार्फत आमच्या फॅमिली मार्फत त्यांच्या फॅमिली त्यांच्या दुःखान आम्ही बी सामील आसा.
आनी येवक म्हणटा पळय हांवें सकाळीं म्हज्या मिसिसाक सांगलें हांवें ते न्हिदलेले आसले आमी टायर्ड आसली म्हज्या मिसिसाक सांगलें ते सारके स्टन जाले सारके हे जेवन येयलें तें काय कोणाचें हें वचना पुणून ह्यो पॉलिटिकली कांय हें ना पुणून आमकां हाय बाय दिसन विदीन 12 आवर्स लिगून थंय ते पयला मनीस ना जाता म्हणून सो इट वॉज अ व्हेरी शॉकिंग अँड व्हेरी सरप्रायझींग देवान ते देवाची खुशी देव जाणा देवाचे देवा तुझ्या आत्म्याक शांती लावो आत्म्याक शांती मेळल्या प्रत्येक देव